तुमचे भाई सोडून जेसवंताचे शीस गलिलेंतल्यान वेतालें, पूण हे कोणाकूच गोमलेलें तांकां नाका आसलें, कित्याक तो आपल्या शिशांक शिकोवन दितालो आनी तांकां सांगतालो मनशाच्या पुताक मनशाच्या हातान घातलोले आनी ताका जिवेशी मागतले आनी मोरतोच 3 दिसां उपरांत तो पुनर्जिवन जातलो। पूण तांकां हें उतर समजलें ना आनी ताजे लागीं विचारुंकूय ते भियेताले। कॅफेनामान पावले आनी घरा येतच तांणी ताका विचारले, वाटेर कसलो विवाड कोत्ताले तुमी? तो ओगेस रावले, कित्याक तांच्या भितर कोण व्हडलो गाय म्हूण वाटेर एकामेका कडेन वाड विवाड कोत्ताले। तेन्ना बसल्या उपरांत 12 जाणांक आपोवन ताणें तांकां सांगलें, कोणाक पयलो जावची कशी आसल्यार तो सगल्या परोस निमाणो आनी सगल्याचो चाकूर जावचो। मागीर एका भुरग्याक धरून ताका ताचे मदीं उबो केलो आनी ताका वेगेन घेवन तांकां सांगलें, कोणूय म्हज्या नांवान असल्या भुरग्यांक एकल्याक घेता तो म्हाका घेता आनी म्हाका घेता तो म्हाका न्हय पूण म्हाका धाडला ताका घेता।